नॅशनल सेंटर ऑफ द पोलार रिसर्च इन्स्टिट्यूट हाच्या 23rd फाउंडेशन डेच्या निमित्तान आज ह्या कार्यक्रमाक आयिल्लो. म्हणजे बरोबर आमचे लोकल MLA ऑफ संकल्प, तांचे डायरेक्टर्स, बाकी त्यांचे गेस्ट, तांचे सगळे रिसर्चर्स, तांचे सगळे सायंटिस्ट ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले. ह्या कार्यक्रमाक हांव पयलींच फावटी NCPORच्या ह्या सेंटरात आयला. म्हाका खूब खोस भोगली. म्हाका तरी दिसता समेस्त गोंयकार जो सायन्स लवर आसा, जो नेचराचेर आमी म्हणटा तसो जो रिसर्च करपाक सोदता, स्पेशली इन द पोलार ओशन, आनी सायन्स सब्जेक्ट घेवन फुडें शिकपाक सोदता, ह्या सगळ्यांनी भुरग्यांनी एटलिस्ट एकदां NCPORाक येवन विजीट करचें. विशेश करून सायन्स टिचरांनी 100% हांगा येवन विजीट करपाची गरज आसा. तांच्या मदीं आमी भुरग्यांच्या मदीं जर म्हणजे पोलार आनी ओशन हाच्या बद्दल रिसर्च जर क्रिएट करपाची भावना जरी त्यांच्या मनात घालतले आसत जाल्यार पयलीं सायन्स टिचरांनी विजीट करचें अशें म्हाका दिसता. हांवें रिक्वेस्ट केला येता त्या वॅकेशन पिरियडात गोंयचे समेस्त सगळे सायन्स टीचर तांचो एखादो वर्कशॉप हांव NCPORाक मुद्दामून घेवपाक लायता, जेणे करून सगळे म्हणजे स्कूल आनी हायर सेकंडरींतल्या सायन्स टिचरांचो जर एक वर्कशॉप घेतलो जाल्यार गोंयांत एदी व्हडली फॅसिलिटीज गेल्या 23 वर्सां हांगासर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान एस्टाब्लीश केला. ताचो फायदो आमी आमच्या स्कूल्स आनी हायर सेकंडरी टिचर्स सायन्स स्टुडंट्सांक दिवपाक शकतले अशें म्हाका दिसता. निश्चित